आज आम्ही पळोवया एक डिलिशियस गोवन रेसिपी गोवन स्टायल चिकन शाकुती. चिकनाक हांवें हळदी पिठो, मिरसांगे पिठो, आले लसणी पेस्ट, दही आनी मीठ लावून मॅरिनेट केल्लें. कायलीन इल्लेशें तेल घालात आनी लसूण आनी आमटान सोडून सगळो ड्राय मसालो आसा तो भाजून घेयात. मसालो भाजून जातकच दुसऱ्या प्लेटीर काडून घेयात आनी सायडीन दवरात. आतां त्याच कायलीन इल्लोसो कांदो घालात आनी बरो करून तळसून घेयात. कांदो मातसो तळसून जातकच तातूंत इल्लीशी लसूण घालात आनी बरोसो वास येता म्हणसर तळशियात. आतां इल्लीशी सोय घालात आनी बरी करून भाजून घेयात. हांवें खूब तरेच्यो चिकन करीज खाल्या, पूण ही आमची गोवन चिकन शाकुती सगळ्यान टेस्टी जाता. सोय भाजून जातकच गॅस बंद करात आनी तातूंत इल्लो हळदी पिठो आनी आमटान घालून मिक्स करात. आतां ही सोय, भाजिल्लो मसालो आनी इल्लें उदक मिक्सरार लायात आनी ताची पेस्ट करात. आजकाल म्हाका जेवण ऑनलायन ऑर्डर करपाकूच भंय दिसता. हांव सदांच जेवण घरानच करतां. रक्षास किचन वेबसायट आनी युट्यूब चॅनलाचेर खूब रेसिपीज आसा. तुमी ट्राय करात आनी म्हाका सांगात कश्यो जातात त्यो. आतां कायलीन इल्लेशें तेल घालात आनी कांदो घालून तळसून घेयात. कांदो तळसून जातकच मॅरिनेट केल्लें चिकन घालात आनी मिक्स करात. कायल धांपून घेवन बरें करून चिकन शिजयात. चिकन मातशें शिजून जातकच तातूंत मिक्सरांची पेस्ट घालात. मिक्सरान इल्लेशें उदक घालात आनी मागीर तें कडायेन रकोवन मिक्स करून घेयात. आतां टेस्ट येवपा खातीर एक चिकन मॅगी क्यूब आनी गरम मसालो घालून मिक्स करून घेयात. आजकाल नव्यो नव्यो इंग्लीश रेसिपीज आयल्यात, पूण ही आमची गोंयची चिकन शाकुती सगळ्यांक घोस्ताक आनी रुचीक लागता. इल्लेशें चवी पुरतें मीठ घालात आनी चाळून घेयात. चिकनाचो इल्लोसो पीस काडून चिकन शिजलें जाल्यार पळयात. वा, म्हज्या गरभर चिकनाचो वास सुटला. तोंडाक सामकी रूच आयल्या. इल्लीशी कोथमीर घालून गार्निश करात. पाव नाल्यार पोळये बरोबर चिकन शाकुती खायात. तुमी ही रेसिपी ट्राय करात आनी आवडली जाल्यार युट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात. एन्जॉय!